ते सगळं काणी सांगता. तूं म्हाका सांग, मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी बाब सदानंद तानवडेन सांगचें की अयोध्येक जे पडलें सीट तुमचो तो कोणें पाद्र्यांनी सांगून पडलो. ह्या रिलिजियस लिडर जे गोंयचे ते इंडिकेट करतात तांणी अयोध्येचे जनतेक सांगलें जंय राम मंदिर तुमी बांदलें, प्राण प्रतिश्ठा केली राम मंदिराची, थंय तुमी हाडले ते मागीर पाद्र्यांनी सांगून हाडले. खंयचे गोंयचे पाद्री गेल्ले तुमी अयोध्येक सांगपाक? सांग मरे. वगीच हारतकर दुसऱ्यांक वोट दाखोवनाकात, पयलीं तुमी कितें करता तें पळय. काल लोकांनी जे वोट मारला इज अ वोट अगेन्स्ट डिफेक्शन आनी वोट अगेन्स्ट करप्शन. सगळ्यांक एक कळ्ळां की एक फॉर्म्युला आहा की लोकांचे पक्ष फोडप, आमदार उखलप आनी आपलो पार्टी व्हड करप, ब्लोट करप. आनी आपली ब्लोट कित्याक करप? चोरपाक चड करूंक जाय. करप्शन करपा खातीर डिफेक्शन करप हो जो फॉर्म्युला बीजेपीन हाडला आनी मॉडल जो हाडला ह्या मॉडलाचे अगेन्स्ट काल लोकांनी वोट मारिल्ल्या. दिस इज नॉट डिफीट फॉर पल्लवी देवो, इट इज अ डिफीट अगेन्स्ट फॉर डिफेक्शन एंड करप्शन. that this BJP regime symbolizes. Vijay, anik विषय म्हणटा पळय तो वी हॅव सीन फातोर्डा, बट आय थिंक सो मारगांव पळयत जाल्यार जे भाशेन तुमी मिटींग देखून घेतली, तुमी 1-2-3 हितून गेले मुस्लिम एरिया कम्युनिटी एरियान घेतले आनी इट हॅज टोटली चेंज्ड. हाऊ डू यू सी दिस? लोकांक बेसिकली दादागिरी जी केली थंय एक म्हाजो आदार जाय आशिल्लो की बाबा कोण तरी येवचो. आमकांय मातशें कनेक्शन इतलें आसा कॉन्स्टिट्युएन्सी पयलीं हांव मातशें थंय जाणा, पूण म्हाका आज वायट दिसता की आमी चड केलें ना. ओन्ली ऑन द लास्ट मिनीट मातशें गेल्ले थंय ताणें आमकां सांगिल्लें. थोडीशी झलक है तुम्हारी इन मारगांव? तो फक्त ट्रेलर आतां सुरू आसतलें. वी कॅनॉट फेल दिस पीपल, वी हॅव टू बी विथ. सो युअर फुटप्रिंट्स विल डेफिनेटली बी इन मारगांव नाव? 100%. Footprint, no, my footprint was always there in Margaon. No, for assembly. From now on, we will have to give nyay to those people. So the nyay दिवपा खातीर थंय वचचें पडटलें. आमकां मेळूंक जाय, नाल्यार हे दादागिरी स्टार्ट करतली. म्हणजे घरा म्हणटाले आनी कितें करतले. And what do you feel that this Lok Sabha elections have really taught you as far as South Goa is concerned, as far as upcoming assembly? 3 वर्सांनी assembly elections आसतली. Goa Forward Party is there to expand your base in now. Goa Forward Party, India Alliance, 2 issues. Today we are coming here to address a press conference of the India Alliance. India Alliance is an alliance which came together for the purpose of saving democracy and saving the constitution. I have been always talking about this type of a getting together, coming together of forces in the name of Team Goa. That time people made fun of it. Even the Congress party made fun of it at that time. But eventually we were in an alliance with the Congress, a pre-poll alliance. I have stayed true to that alliance even now. So India Alliance is not something new to me. I am in a pre-poll ally of the Congress party before 22 election. Now what I am trying to say is, जे फुडें जावपाचें हे युनिटीचे मॅनिफेस्टेशन म्हणल्यार कॅप्टन बिर्याचोचें जैत. It's just a manifestation of that unity. Why we need to be united? Because if we fight each other, the BJP comes. It is our survival also. We are not coming together just because we like each other. We may have ideological differences. We may have personal differences. We may have differences between individuals. की हो हे मनशाक म्हजें तोंड बरें दिसना, तरी आवडना, हें आसूंक शकता. इतलें आसून पसून आमी एक कित्याक जाता? एक जाता आमी पयलीं सर्वायव जावंक जाता. आमचो सर्वायवल हाजेर डिपेंडंट आहा. हें एक जालें. दुसरें सत्य म्हणटा अशें की ही युनिटी फक्त हांगा दाखोवन जायना. ही युनिटी पंचायत, जिल्हा परिशद, म्युनिसिपालिटी सगळ्या लेवलाचेर 1 वर्सीस 1 फायट जावपाक जाय. तें जर तशी जर फायट जाली जाल्यार ही युनिटी खरी आसतली. ती फायट आनी ती युनिटी तशी दवरपा खातीर वी वील हॅव टू वर्क टुगेदर. एंड इट इज जस्ट द बिगिनिंग. This is just the beginning. You know, and this victory is not the end of the story. It is just the start of the story. It is the first foundation to a unity of secular progressive forces in Goa. ते जातलें काय जावचें ना हें म्हज्यान सांगूंक जायना. हांव काय देवा कडेन उलयना. पूण हांव एफर्ट घालप, तातूंत कर्म करप. ते भगवान कृष्णान सांगिल्लें की कर्म कर, फळाचेर तूं चिंतना.
रिजल्ट येतलोच हें तूं चिंतू नाका पूण एफर्ट घालप हें म्हजें कर्तव्य जाता आमी घालतले. लास्ट म्हणटा पळय तुम्ही म्हटलेलं की नॉर्थाची सीट जी आहा पळय जर आनी कोण जाल्यार इट वूड बी अ डिफरंट कोण आसता तूं एक म्हाका सांग सावथाचे कॅन्डिडेटान इलेक्शन जिखलें आनी नॉर्थाचो कॅन्डिडेट 1,20,000 मतांनी पडटा आनी कितें तुका कितें तरी घुसपाना कॅन्डिडेट बरो नाव पावरफूल पूण इतली मतांनी हारूंक कित्याक शकता. पणजे तूं वता आतां ही पणजेन हांगा स्मार्ट सिटीन लोकांक काबार केल्लें आहा. कला अकादमी इज अ फावंटन हेड ऑफ करप्शन इतलें सगळें आसून पणजे लीड कित्याक मेळना कित्याक कॅन्डिडेट आमचो जिखतलो असो तांकां सिग्नल मेळना अशें आसूंक शकता. कॅन बी म्हाका तरी आय एम नॉट फ्रॉम नॉर्थ गोवा आय एम नॉट अ जज टू से दीस बट आय फील एज अ पॉलिटिशियन एंड एज एन ऑनलुकर एज एन ऑब्झर्वर की आमचो कॅन्डिडेट सगळ्या कडेन पावना आनी ताका सिरियस कॅन्डिडेट म्हणून लोकांनी पळोवंक ना. सुनील खवटणकर सिरियस पेडणे आहा पेडणे सुद्दां ताका लीड मेळपाक शकना तो प्रॉब्लेम तशें तूं फाल्यां म्हणटा विर्यातून आपले आमदार सो ताचे खातीर म्हाका दिसता की ह्या दिसांनी बीजेपीचे विरोध झगडपाक एक यंग जर लोक 1,000 मतां मेळप म्हणल्यार ताका नॉर्थ गोंयचे जनतेन सिरियस प्लेयर म्हणून धरलो आमचे परस मे बी चड धरलो आसा म्हणून ताका ती 45,000 मतां मेळ्ळी. ती काँग्रेसीची मतां मेळ्ळी आसतली ती बीजेपीची मतां मेळ्ळी आसतली पूण ताका एक मातसो ताजे फायर इन द बेली ताका आसा अशें लोकांनी धरलो आसतलें. हांव हे उलयतां एज जस्ट एन ऑब्झर्वर ऑर स्टुडंट ऑफ पॉलिटिक्स की जो मनीस सिरियस आहा ताका मतां मारतात आनी मतां म्हणटा ती कोणाचे बापायचे बेस्ट न्ही. हांव पयलो जो निवडून आयलो तो इंडिपेंडंट म्हणून आयलो जेन्ना काँग्रेस आशिल्ली बीजेपी आशिल्ली सगळे म्हणटाले विजय तुका न्ही खंयच्यान चान्स पडटलो काँग्रेसीची वोट आहा बीजेपीची वोट आहा कोणाचे बापायचे बेस्ट न्ही ते वोट म्हणटले की बीजेपीची मतां तुका पडूंक शकता काँग्रेसीची मतां तुका पडूंक शकता आनी हे खेपे तें जाल्लें आहा हे इलेक्शनाक कितें जालां सो तुमचो कॅन्डिडेट बरो ना बीजेपीचे ओरिजिनल बीजेपीच्या अगेन्स्ट काम केलां कित्याक डुप्लिकेट बीजेपी जे आयल्या कालचे ते डिफेक्टर आयल्या फक्त पोस्ट घेवन पयशे खावपाक ते आयल्या तांचे बऱ्या खातीर आयल्या तांचे फॅमिलीचे फावंडेशन घालपाक आयल्या भुरग्यांक लॉन्च करपाक आयल्या अशें तांकां दिसलें म्हणून ओरिजिनल बीजेपीन ताचे अगेन्स्ट वोट तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी जाला खूब कडेन जालें 2-3 नांव सियोले पळय मडगांव पळय मडगांव जाला 100% मडगांव फॉर्म म्हणटा तो भाले केल्लो दिगंबर कामत आसा आनी बीजेपी आसा बरोबर लीड कितली 10 मतांनी मडगांवान आहा 12 वॉर्डान 2 वॉर्ड जिखता तो लीड फकत 2 वॉर्डान मेळटा ताजो अर्थ कितें बीजेपीचे लोकांनी वीट येवन बीजेपीच्या अगेन्स्ट होवपाक Are you not surprised with constituencies like Sangay, Savade, where even some of the political leaders thought whether Virat... I first only said that this is not a victory for any individual or for me, for any party. It is a victory of the people. The people in Sapadne, where the candidate of the Congress party may have not even reached. Even they are affected by this emotion of being against defection, of being against corruption. थंयच्या लोकांक सर्टिफिकेट काडपाक पयशे लांच दिवचे पडटा आसले थंयच्या लोकांक कन्वर्जन करपाक पयशे घालता आसतले थंयच्या लोकांक कितें सादें गव्हर्मेंट काम करपा खातीर ब्रायब दिवची पडटा आसतली करप्शन ते पळयता आसतले पूण तांकां त्या रागान ताणें वोट क्रॉस मारला कितले 6,000 लोकांनी वोट क्रॉस मारला. सो हातूंत कितें If you go to see the fact, हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान म्हणून धरनाकात सगळे गोंयकारांक हांचो वीट आयला आनी लोक आपूण फुडें येवन वोट मारतात. आतां लोक कितें पळयतात तुका खरो जिखपाक जाय मरे तुका खरो इंट्रस्ट आहा जर तुकाच इंट्रस्ट ना तूंच जर पावना तुवें तर जीव सोडला असोच तूं नगाचो आहा तूं वावर काडटा अशें तर लोकांक दिसपाक जाय आनी लोक तुका सपोर्ट करना. कालपान जीव सोडलेलो म्हाका आमची नॉर्थ गोंयची कॅम्पेन म्हजें पर्सनल ओपिनियन कॅम्पेन तशी तातूंत फोर्स नाशिल्लो. आतां कोणा खातीर कॅन्डिडेटा खातीर काय पार्टी खातीर काय एलायन्सा खातीर म्हाका खबर ना. सावथाक सगळे एलायन्सीन काम केलें नॉर्थाक इतलें दिसनासलें आसूं शकता म्हाका आपयला थंय हांव गेलो म्हणटलो आमी बी हांगा
क्लेम घाल्ली खूब सिटांचेर पास म्हाका मातशें बारीक कितें लोक वळखतात पूण जंय ताणें आय वॉज नॉट द लिडर ऑफ द दुसरे पणजे तुम्ही सांगले नॅशनल लिडर कित्याक जायना हांव 3 इलेक्शन जिंकला खतो पणजेचे तुम्ही उलयले पणजे त्यांनी कॅम्पेनिंग घेऊन करून ना डोर टू डोर ना डोर टू डोर करपाची गरज ओके सभा देखून घेऊन ना लोकसभेक डोर टू डोर जायना पणजे सभा देखून घेऊन मिटिंग सभा Okay, if you go to think, which are the main issues you feel लोकांक सावथाच्या वीट आयली? No, Highlight. first issue is defection and then corruption. They understood a model that you break people's parties and you make your party big. Why? To rob, to make money. Who's going to pay that money? People have to pay that money as bribes. So defection and corruption was the model. ह्या मॉडेलाच्या विरुद्ध वोट ताजे फुडें सेक्युलर प्रोग्रेसिव्ह फोर्सीस केम टुगेदर गोंयची जनता म्हणटी सेक्युलर प्रोग्रेसिव्ह आहा धर्मनिरपेक्ष आमी सर्व धर्म समभाव मानपी लोक आमकां सगळ्या धर्मान बरें लागिल्लें गोंयांत प्रायम मिनिस्टर बरो उलयलो पोपाक आडकाचें उलयलो एक्सपोजिशन तुज्या कॉन्स्टिट्युएन्सी कडल्यान साहेब म्हणलो सगळें म्हणलें पूण हें फक्त म्हणपा खातीर म्हणना अशें गोंयचे जनतेक कळ्ळें कित्याक टीव्हीचेर दिसता मुसलमानांक घुसपेटी म्हणटा टीव्हीचेर दिसता की तुमी मायनॉरिटीक मणिपुरांत कशें मारतात हे सगळे लोक विसरूंक ना लोकांनी आमची सुसंस्कृत जनता तकली चलोवन वोट मारता आनी ताणें सारकी आनी साश्टीकार आनी सावथ गोवा म्हणटा ते आमकां इतिहास आहा की गोंय आमी साल्वार केल्लें जेन्ना गोंय मर्ज करूंक सोदताले ओपिनियन पोलाच्या टायमार तेन्ना साल्वार करपी आमी आनी आतांय बी गोंय साल्वार करपाक आमचेच हातांत आमचें तें वजें इल्लो आसतलें अशें म्हाका दिसता. Okay.